आज ही पत्रकार परिषद घडोवन हाडपाचें कारण म्हळ्यार तुमकां खबर आसा की 18 जून हो आख्ख्या गोंयकारा खातीर एक खूब म्हत्वाचो असो दीस. ह्या वर्सा आमी 80वो क्रांती दिन मनयतात ह्या लोहिया मैदानाचेर आनी त्या कार्यक्रमाची एक रुपरेशा तुमचे मेरेन पावोवची हाजे खातीर ह्या पत्रकार परिशदेचें आमी आयोजन केलां. म्हजे बरोबर जे वांगडी आसात तांची पयलीं तुमकां वळख करून दिता. म्हणजे ह्या बाजूक आसात आमचे 18 जून क्रांती दिन समितीचे एक एक्झिक्युटीव मेंबर श्री सीताराम बापकेरकार, ताजे नंतर रजनी रायकार, श्री नारायण चितारी, आमचे अध्यक्ष 18 जून क्रांती दिन समितीचे आनी आदले मडगांवचे नगरसेवक अविनाश बाब शिरोडकार, तशेंच हेझल डिसिल्वा आनी आमचे चंद्रकांत बाब फोंडेबारकार अशे आमचे ह्या क्रांती दिन समितीचे आमी सगळे मेंबर्स आसात. आनी हो आतां 18 जून जो कार्यक्रम जातलो ताजी एक थोडक्यात तुमकां रुपरेशा पयलीं सांगता. तुमकां खबर आसा दर वर्सा अनेक कॉम्पिटिशनां, अनेक कंटेस्ट जे आसात, स्पर्धा ज्यो आसात त्यो आमी घडोवन हाडटात, चड करून शालेय भुरग्यां खातीर. ह्या 80व्या क्रांती दिन समितीच्या सुवाळ्या खातीर आमी आमंत्रीत केल्यात मुखेल सोयरे म्हणून गोंयचे भोवमानादीक बांदकाम खात्याचे मंत्री आनी मडगांवचे आमदार आदले मुखेलमंत्री श्री दिगंबर बाब कामत. तशेंच तांचे वांगडा आसतले मानाचे सोयरे म्हणून श्री शैलेश प्रभाकर वैद्य. शैलेश प्रभाकर वैद्य हे नामनेचे स्वातंत्र्य सैनीक प्रभाकर बाब वैद्यांचें नांव तुमी आयकलां आसतलें. तांचे सुपुत्र आनी स्वता एक इंजिनियर आसात, ते मानाचे सोयरे म्हणून हे वार उपस्थित रावतले. तशेंच मॉडेल मारगांव ह्या संस्थेचे श्री योगीराज दिगंबर कामत हेही एक खास इन्वायटी, खास निमंत्रीत म्हणून ह्या वेळार उपस्थित आसतले. दर वर्सा समाजांतल्या वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांत मोलादीक कार्य करपी आनी आपलें योगदान दिवपी अशा कांय मानेस्तांचो आमी दर वर्सा सत्कार घडोवन हाडटात. ताची एकच भावना आसता की तातूंतल्यान एक लोकां मेरेन ती मॅसेज वचची, बाकीच्यांकय मोटिवेट जावचें समाज कार्य करपा खातीर. म्हणून अनेक अशे वर्सां हो प्रयत्न आमचो चालू आसा. एक खेप आमी 3 सत्कार मुर्तींची निवड केल्या. ती नांवां अशीं आसात. श्री हर्क्युलानो गील डिसोजा, ते फायर ऑफिसर आसात, स्टेशन फायर ऑफिसर म्हणून काम करतात मडगांव, आनी खरेंच ह्या क्षेत्रांत फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसीस जाका आमी म्हणटात तातूंत ताणें खूब मोलादीक अशें योगदान दिलां. सो ह्या वर्साक ते एक सत्कार मुर्ती आसतले, तांचो सत्कार आमी करतले 18 जून क्रांती दिन समिती वतीन. दुसरे आमचे आसात, तुमी तांकां वळखतले, तुमच्याच क्षेत्रांतले पत्रकारिता क्षेत्रांतल्या व्यक्तिमत्वाची आमी एक खेप निवड केल्या. श्री रॉक डायस, नवीन टायम्साचे सिनियर कॉरस्पॉन्डंट आसात. सो तांचोय ह्या वेळार तांणी केल्ल्या पत्रकारितेंत तांणी दिल्ल्या योगदाना खातीर तांचोय आमी सत्कार करतले. आनी तिसरे भोवमानेस्त आसात इंजिनियर विवेक कामत. इंजिनियर विवेक कामत हे गोवा इंजिको, गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीचे माजी प्राचार्य आशिल्ले, तशेंच फॉर्मर डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एज्युकेशन म्हणून तांणी काम केलां. ते मडगांवाच रावतात. तांचोय ह्या वेळार आमी सत्कार करतले. अशीं 3 नांवां आमी हे खेपो तांचे खातीर हें करून काडल्यात. बाकीचे ज्यो कितें कितें आमी स्पर्धा घेतात, कसो हो बाकीच्या स्पर्धां विशींचो जो आलेख आसा तो हांव विनंती करतां म्हजे ह्या समितीचे चेअरमॅन आनी म्हाजी नगरसेवक भोवमानेस्त अविनाश बाब शिरोडकार हांचे कडेन. फुडले कार्यावळीची रुपरेशा तुमी तांकां सांगची. नमस्कार. खूब बरें दिसता. आमचे फ्रिडम फायटर स्वातंत्र्य सदी म्हणटाले 18 जून हो भांगरान भरून दवरपाचो दीस आसा. कित्याक 18 जुनाक खास करून डॉक्टर राम मनोहर लोहिया सुशेग घेवपाक मिनेजीस हांगेर आयिल्ले आनी थंय थोडे लोक जमून ताका सांगले गोंयांत पुर्तुगीज कितले क्रूर अत्याचार करता, लोक सगळे थंड आसात, कांय मुवमेंट जायना, तेंचे अगेन्स्ट झगडपाची तयारी जाता जाल्यार कोण तरी फुडाकार घेवूं जाय. त्या उतरां मान दिवन ताणें शॉर्ट टायमान त्या फुडें मिडिया नासतना, पत्रकार नासतना हांगा मिटींग आपयली आनी स्वता येवन ही स्वातंत्र्याची कीट तेणाक पेटयली आनी एक स्लोगन दिलो आनी गोंयकारांक जागे केले, तुमी ह्या होमखंडा उडी मारा, तुमी फुडें सरा, हे गोंय आमचें आसा, गोंया लागून झगडो जाय, हे पुर्तुगीज लोकांक धांवणो जाय, ह्या उद्देशान ते फुडें सरले. त्या नेटान गोंयकार तयार जाले, हजारांनी गोंयकार आमचे तयार जाले. त्या वेळार तेजे वय 14, 15, 16, 18 आशिल्ले. तातूंत भयणी आशिल्ल्यो कांय आमच्यो आनी सगळ्यांनी आपली सर्वच त्याग करून
शिक्षण त्याग केले, जॉब त्याग केले, घरदार सोडले आणि फ्रीडम मिळवू जाय, गोंय स्वतंत्र जावं या देशान ते झगडले आणि झगडून तेणी कोत्तान 19 डिसेंबर 1961 गोंय स्वतंत्र मिळवून दिले. पण इन बिटवीन त्या लोकांनी इतलो त्रास भोगलो, मारबळी जाताले, रक्त ओंकताले, थोड्यांक गुळीगार मारले. आमचे पयले हुतात्मा जाले बाळा महापारी 1955. वेगळे तरेन वेगळे पेडणे टू काणकोण पदार वेगळे तरेन वेगवेगळे लोक तयार जाले. हिंदू आशिल्ले, कॅथलीक आशिल्ले, मुस्लीम अशे वेगळे तराचे आनी गोंयचे भायले लोक आशिल्ले. ह्या सगळ्यांनी एकजूट एक बरी झुंज दिवन हें गोंय स्वतंत्र केल्लें आसा. आनी हें गोंय राखपा लागून सदां आमी झडटात, फ्रिडम फायटर झडटात. तांचे आमचे कुटुंब आमचे कडेन थोडे आतार बोटार मेजपाचे लोक उरल्यात आनी तेंचे उद्देश तेंचे हेतू आसा बाबा गोंय बरें उरचें, क्लीन उरचें, ग्रीनरी उरचें आनी बरे भशेन सांबाळून गोंयकारपण आमचें उरचें हो उद्देश आसा. आनी हे फुडें जे राजकारणी सांबाळपाची गरज आसा. आनी आमी हो प्रोग्राम लोकां मदीं कित्याक व्हरतात, जे फ्रिडम स्ट्रगल आशिल्लो, त्या होमखणान ह्या लोकांनी उडी मारिल्ली स्वतंत्र मेळोवपा लागून, त्या लोकांक याद करपा लागून भुरग्याच्या मनाक पावूंक जालो, गोंयभर लोकां मदीं पावूं जावं हे स्वतंत्र सैनीक आशिल्ले. ह्या लोकांनी त्या वेळार इतले क्रूर अत्याचार आसतना प्रत्येकागेर झगडले. ते इजी नाशिल्ले, व्हेरी डिफिकल्ट आशिल्ले. त्या टायमार आवाज सुद्दां जैन म्हणल्यार सुद्दां भितर पडटालो, जेली पडटाली, इतलो मार पडटालो, जेवण खाण मेळनाशें, रक्त ओंकतालें ते मार धर. सुद्दां म्हजो बापूय सांगतालो आमी कितले वेळ रक्त ओंकताले आनी तशें दवरताले. मेला सुद्दां तांकां परवा नाशिल्लें. कितले लोक मेले, कितले हुतात्मा जाले. थंय 15-20 जाणां आसतले, कितले हुतात्मे थंय हें केल्ले आसा. आनी वेगवेगळे तरां वेगवेगळे तेरेकॉल फोर्ट म्हण, आग्वाद फोर्ट सगळे कडेन जें कितें आसा थंय लोक पावले. तेणी आमकां आपणाक जाय तशें बंड करून तेणी आपले हातीन कॅबेज केल्लें आसा. खास करून आमचो विल्फ्रेड आफोन्सो आशिल्लो, आल्फ्रेड आफोन्सो आशिल्लो, तेणी एक दिसाक 1955 तेरेकॉल फोर्ट कॅप्चर केलो 15 लोकांनी. फाटी ती पाटी काडिल्ली रिनोव्हेशन. थोड्यांक कळना, रिनोव्हेशन करपा टायमार ती पाटीच काडून उरली. आमी डिमांड करून ती परती घालपा लागले आनी त्या लोकांक स्टॅच्यू घालपा लागले. कित्याक ही इतिहास बदलूंक मेळना, इतिहास उरूंकूच जाय. सो हो एक आराव जालो आनी आमी खूब बरें दिसता हें सगळें करतना. आमची कमिटी बरें नेटान एक दर काम करता. आनी हांवें 2 गोश्टी नोट केलो. खास करून हांव स्कुलां विजीट करता, 25-30 स्कुलां विजीट करतना ते लोक रावतात. आमचे प्रोग्राम तांकां केन्ना पावतलो आनी ते केन्ना तयारी करून आसता. पूण ते प्रोग्राम पावना आमकां फोन करता कितें जाल्यार आमचो प्रोग्राम आयला म्हण. एखादी पावस पडटा जावं स्कूल डिले जाले आशिल्ले. पूण ह्या एक लोकां भुरग्यांक आनी टिचरां मदीं आनी जे मॅनेजमेंट आसा तेजे मदीं एक आपुलकी आसा. तो हांव तांकां देव बरें म्हणटा. हांव जी स्कुलां जी पार्टी तांकां, तांचे हेडमेस्टर, तांचे टिचर्स आनी तांची भुरग्यांक मनाक देव बरें म्हणटा. आतां नवनाथ बाबा सांगले तशें आमची स्पर्धा, आमी एस्से रायटींग कॉम्पिटिशन 13 तारखेक गेले. बरोबर प्रतिसाद मेळटा. आमी वेगवेगळे टॉपीक दितात, सगळे टॉपिकान भुरगे बरें बरयता. आमचो एकनाथ सर आसा, ते सगळे तो एग्जामार आसा, जज आसा, तो पळयता, तो खूब सांगता. सुंदर हेतून बरयता आनी बरे तकलेन बरयता आनी भुरगो जागृत जाता. साम गरजेचें ही यंग पिढी तयार जावप आनी तेणी फुडें वयतना, देश फुडें वयतना ते सामकें गरजेचें. आनी फुडें आमचे तेय फुडें पावतले. दुसरें, आतां आमी 18 जुनाक तो सकाळ सरान गव्हर्मेंट प्रोग्राम जाता. ते आमचे पीडब्ल्यू मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत चीफ गे आसा. सकाळचो प्रोग्राम 8:30 उमेश जातलो. सरकारी फंक्शन आसा. हो फंक्शन जालें तर सांजचो आमी 3 प्रोग्राम कमेंस करता. ते आमी भरगत ड्रॉईंग कॉम्पिटिशन घेता 3 ग्रुपांनी. पयली ती 4थी, 5वी ती 7वी, 8वी ती 10वी आनी 3 ग्रुपांक आमी 5-5 प्रायज दिता. तेजे प्रमाणे देशभक्ती बरगी स्पर्धा जाता. तातूंत आमी कॅश प्रायज दिता. 4,000, 3,500, 2,500 आनी भुरग्यांक 1,500 पंचाचे 5 प्रायज दिता. सगळे कॅटेगरी ड्रॉइंगाक तितली कॉम्पिटिशन आमी तितले 5-5 प्रायज दिता. आनी सगळी आनी स्पॉट प्रायजीस दवरता आमी. जे कोण क्वेश्चन विचारतात, क्वेश्चन विचारतात ते आन्सर करून तेय दिता. आनी हे सगळे घडटना चीफ गेस्ट सांजवेळ फोन करता. आमी मशाल जी स्वातंत्र्याची मशाल पेटून आमी ते हेजे ओपनिंग करता. ती मशाल वयर वचून लोया मेळून परतून सकयल येता आनी तेजे प्रमाणे प्रोग्राम चालू जाता. हो भरगत प्रोग्राम आसा. तुमचे मार्फत हांव आव्हान करता बरे मडगांवकार नागरिकांक, गोंयभरचे नागरिकांक, आमचे फ्रिडम फायटराचे कुटुंब, आमचे भुरगे, तांची फॅमिली आनी जे फ्रिडम फायटर डे आसा तांकां मोगाचे आपोवणें आसा. तेणी मुद्दाम अवश्य ह्या प्रोग्राम येवचे. आनी हो प्रोग्राम बरो भरगत प्रोग्राम आसा. तो फुलोवन दवरतो. आनी ही याद ह्या लोकांक आमी याद करतना आमी तांकां आर्गां ओंपपाक लागून डॉक्टर राम मनोहर जे फ्रिडम फायटर आमचे मेन ना तांकां सगळ्यांक आर्गां ओंपतात. जे आसा तांकां आमी नमस्कार करता. कित्याक आयज ह्या वयाक तेणी 86-87 9वाच तेकले आसा. तरी पूण तांकां उमेद आसा. तरी पूण झडपाची तळमळ आसा. झगडटात, खंय रावनात. हे सगळे घडटना हांव सगळ्या मनाक देव बरें म्हणटा. आनी सगळ्यांक परते अपॉइंटमेंट तुमकां आमंत्रण आसा. तांकां आमंत्रण सगळ्यांनी अवश्य येवचें आनी प्रोग्राम सोडून दिवचे. देव बरें करूं. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.